ओके, आयज आमी शिकता ते म्हणल्यार जेजू एक सोत आमकां उक्तें करता आनी चवथी सोत जेजू देवाचो पूत आनी जेजू उक्तें करता तें सोत म्हणल्यार नव्यान जल्मूंक जाय. द न्यू बर्थ, नव्यान जल्मूंक जाय. पयलीं सोतां आमी पयलीं 3 सोतां आमी पयलीं ती बियेचे जेजू देव मंदिराच्या उदीक व्हरतो हें पयलें आमी. तेच बरोबर आमी पयलें तें म्हणल्यार जेजू सगळ्यांक वळखता हें पयलें. आनीक आयज आमी पळयता तें सोत म्हणल्यार तें सोत द न्यू बर्थ, नव्यान जल्मूंक जाय. ही आमकां खबर मेळटा जॉन चॅप्टर 3 वर्स 1 to 15. जॉन चॅप्टर 3 वर्स 1 to 15. जेजू एक सोत उगडापें करता. चवथें सोत तें म्हणल्यार द न्यू बर्थ, नव्यान जल्मूंक जाय. पयलीं 3 सोतां आमी पयलीं उडगास आहा. पयलीं 3 सोतां पयलीं उडगास आहा. ओके, पयलें सोत आमी पयलें चॅप्टर 2 वर्स 1 to 11 हांगासर जेजू देवाचो पूत आनी तें म्हणल्यार ही हॅज क्रिएटीव पावर. ताचे लागीं एक रोसणीचो सुक्ती आसा, रोसपाची सुक्ती आसा. आनी थंयसर ताणें उदकाचो कितें केलो? दाकांचो सोरो, दाकांचो बऱ्यांतलो बरो वायन, बेस्ट वायन. जेजू कडेन एक पदवी आसा एक दुसरें बऱ्यांतलें बरें रचूंक. हें आमी पयलें सोत पयलें. दुसरें सोत आमी पयलें तें म्हळ्यार जेजू देव मंदिरावन उदीक व्हरतो. ताका लागून ताणें देव मंदिरान सगळी घाण गार्बेज पडलेली कितें केली? नितळ केली. हें आमी पयलें चॅप्टर 2 वर्स 12 to 22. दुसरें आमी तिसरें सोत पयलें तें चॅप्टर 2 वर्स 1 to 3 and 21. Jesus know all men. जेजू सगळ्यांक वळखता हें तिसरें सोत पयलें. आनी आयज आमी सोत पळयता तें जेजू देवाचो पूत. तें सोत म्हणल्यार द न्यू बर्थ, नव्यान जल्मूंक जाय. हाचेर आमी मातशी थोडी ल्हानशी नदर मारया. नव्यान जल्मूंक जाय वो न्यू बर्थ, born again, or new creation, or regeneration. जायते उतरां हांव उजार केल्यात. पयलें उतर उजार केलां न्यू बर्थ, born again, new creation and recreation. born again म्हणल्यार कितें? घडये सगळें आमकां समजलें ना. परतून जल्मूंक जाय. पळयात थिंगा मेळ्ळो तुमकां चॅप्टर 3 वर्स 1 to 15 हांगासर born again हाची खबर मेळटा. सो दॅट चॅप्टर 3 वर्स 1 to 15 जेजू निकोदेमाक सांगता नव्यान जल्मूंक जाय. तूं देवाच्या राज्यान तो भितर सरूंक सोदताय. चॅप्टर 2 वर्स 3. चॅप्टर 3 वर्स 3. पडलें? जेजून ताका परतिपार केलो, खरेंच खरें हांव तुका सांगता, नव्यान जल्मल्या बगर कोणाच्यान देवाचें राज पळोवंक जायना. नव्यान जल्मल्या बगर
कोणाच्यान सर्गीचें राज पळोवपाक जायना. म्हणटरी जाय ते सॅक्ट आहा तितून एक सॅक्ट आहा बॉर्न अगेन म्हूण. एक सॅक्ट आसा वो आमी दुसऱ्या उतरांनी बिलिवर्स म्हणटा तितून एक सॅक्ट आसा. त्या सॅक्टाचें नांव बॉर्न अगेन म्हूण. गोंयांत तो जायते कडेन पावलेलो आहा. आनी आमच्या हांगा सजमना ती सांगतात तुमी स्वर्गार वचूंक सोदतात आनी रोखडे आमी कितें म्हणटाय मेसें तुका स्वर्गार वचूंक जाय वो नाका जाय. जाल्यार ती सांगताय तूं स्वर्गार वचूंक जाय जाल्यार तुवें इगोजी कडेन वचून मिसान वांटून घेवन कुमसार जावन तेस करून तूं स्वर्गार पावचें ना. म्हणटरी तुका स्वर्गार वचूंक जाय जाल्यार तुवें आमगेलें जमें नेपो जाय. आनी जाण तूं आमगे जम्या नांव कितें आमगे जम्या नांव बॉर्न अगेन. बट जी कोण हे जम्यान येतात ती वयतली स्वर्गार वयतली. जी कोण हे जम्यान येना ती स्वर्गार. तुवें आतां आमी स्वर्गार वचपा न्हय तुमी खंय वचपाची हें कोणा. आनी मागीर आमचें कितें येता आकांत येता. आनी भिरांतीन मागीर आमी कितें कोत्ताय हें तेंचे नेडार पावना. म्हाकाय बी जायते कडेन सांपडल्या ती. आनी एक कडेन म्हाका देड वर्स सुमार उलयता म्हाका मातशें आयकूंक जाय आसलें म्हाका शिकोवंक जाय आसलें. तेन्ना पाद्री जावं ना हांव. बट बॉर्न अगेन हो सॅक्ट कितें हें म्हाका कितें करपा जाय शिकोवंक जाय आसलें तेंकां वचून. हांव शिकलां जालें पूण ती कितें कितें सांगता लोकांक. आनी देड वर ही गाडी स्टार्ट केली ती काबार जायना. देड वर आयकलो पण हांवें तिका सांगलें ती म्हणाली इफ यू वॉन्ट टू गो टू हेवन यू हॅव टू जॉयन अस आनी अदरवायज यू वील गो टू हेल. मागीर निमणे हांवें सांगलें वॉट डू यू थिंक सो दॅट हेवन बिलोंग टू हीज फादर्स प्रॉपर्टी. स्वर्ग म्हणल्यार तुज्या बापायचें बेस तुका जाय तांकां दिवपाचें आनी तुका नाका तांकां दिनासर रावपाचें. Keep your heaven for you. Keep your heaven for you. Keep a hell for you. Heaven is belong to God. आनी कोणाक दिवपाचें आनी कोणाक ना दिवपाचें हें काम कोणाचें देवाचें. मागीर जाप ना ओगी रावली. Keep your heaven for you. Keep your hell also for you. स्वर्ग म्हणटा देवाची राज. हें दिवपाचें आनी घेवपाचें हें कोणा कडेन आसा आमकां आहा. दिवपाचें देवा कडेन आहा घेवपाचें कोणा कडेन आसा आमकां एक एकट्या कडेन. म्हणून तांची शिकोवण हे भाशेन सजमलें न्हू. तेंचे जम्याक येयल्यार तूं वचपाचो स्वर्गार. तेंचे जम्याक पळयना ते सगळे खंय हें कोणान. वॉट इज द नेम ऑफ दॅट दे आर सॅक्ट बॉर्न अगेन. सजमल्यान ते दुसरे आनी खंयच कांय बायबल शिकयना फकत हें. तेंगे बायबल म्हळ्यार एक कोट तेंगे इतलेंच बायबल आनी कांय ना तेंकां. बॉर्न अगेन इतलें पुरो. म्हणटा आयज आमी बॉर्न अगेन म्हणल्यार कितें तें जम्यान वचपाचें ना. वॉट इज मीन बाय बॉर्न अगेन. बॉर्न अगेन म्हणल्यार स्पिरिच्युअल बर्थ आत्मीक जल्म. आमकां दोन जल्म आसात. वन बर्थ इज फिजिकल बर्थ. कुडी आशेन जल्मले आमी. कित्या वाटेन जल्मल्यात कुडी वाटेन जल्मल्यात देखून आमी संवसारांत आसा. कुडी वाटेन जी कोण जल्मूंक ना ती संवसारांत नात. जाका कुडीचें मरण आयलें ती संवसारांत आसात ना. कळ्ळें. जी जल्मूंक नात आनी जी मेली ती संवसारांत नात. म्हणटरी कुडी वाटेन जल्मल्यात ती संवसारांत आसात. ओके टील लास्ट ब्रेथ. म्हणटरी हो जल्म म्हणटा तो आत्मीक जल्म स्पिरिच्युअल बर्थ. आत्मीक जल्म और रीबर्थ हांकां परतून आत्म्यांतूच जल्मता. ही मनशां कशीं जल्मतात. दी बॉर्न इन स्पिरीट. मनशाक कूड आनी कितें आसा आत्मा आसा.
कुडीन जल्मले आमी पूण आत्म्यान जल्मूंक ना म्हणजे आत्म्यान जल्मोग born in spirit. Another word is can be new life, नवीन जिवीत, नवीन जिवीत. और आमकडे आत्मो आसा तो आत्मो आमी नवसरता रिन्यूअल सोल नवसरलोले और रिजनरेशन परतून अशी जायती उतरां केल्यात. आनी ही आत्म्यान जल्मल्या जाल्यार आमचें जिवीत नवें जाता. कुडीन जल्मले म्हूण न्हू, आत्म्यान जल्मूंक जाय. उक्ती करात 2 Corinthians chapter 5 verse 17. बागेन पाऊल उलो करता सगळ्या क्रिस्तांवांक. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Come on. म्हणटोच कोणूय क्रिस्ताच्या एकवटान आसा तर ती एक नवी रचना. म्हणटोच कोणूय क्रिस्ताच्या एकवटान आसा जाल्यार ती कितें जाता? नवी रचना. नवी रचना जाता. आनी मागीर पोरने तें गेलें आनी आतां सगळें नवें नवें आयलें. न्यू. जेजू आमकां उलो करता नवी मनशां जावंक आनी बागेन पावलो तांकां सांगता नवी रचना जावंक. म्हणटरी ही नवी रचना म्हळ्यार कितें? कितू वर्सां जालीं तेंच खाता दुसरें घालया अशें ना. पूण केन्ना नवें घायल्यार बरें. सदां पिंजलोलें घाल्लें केन्ना नवें घातल्यार तुजे भितर एक उमेद येता. केन्ना एक नवें घातल्यार वाव आयज बरें नवें घातलां हांवें. तें लोकांक लागून आय फील दॅट नवें घातलां. पूण फॉर मी नवें म्हणल्यार कितें जाणा, म्हजें नवें म्हणल्यार म्हाका थोडे लोभ आहात. ओन बिलीव. जे दिसा हांव ओडेन जालो ते दिसा घातलेले. नाव नियरली 14 years पास. थोडे आहात ते 14 years. तांकां म्हाका तें न्यू आनी न्यू ना अशें न्हू. पूण वेन ते न्यू केन्ना आसता म्हाका आय फील ते बरें धुयले बरें तें फेर मारलो. आय फील दॅट इज अ न्यू वन. एवरी टायम वेन ते घालता तेन्ना म्हाका दिसता इट्स अ न्यू वन. बिकॉज तें चिकोल काडलो तें बरें फेर बीर मारले ते बरें जालें. वाव. न्यू अनदर वे इट्स द नेचर ऑफ गॉड. देवाची सैम आपणायता. मनशाच्या सैमान देवाची सैम तूं आपणायता म्हणल्यार तूं नवो जाता. नवो ड्रेस घायलें नवो जायना. नवी वखलां घायलीं नदल नवी जायना. पूण तुजी सैम देवीक सैम गॉड्स नेचर तुका नवो मनीस करता. बॉर्न अगेन करता. आनी हें देवाची सैम मेरकियो देवाची सैम तुजे बरें येना. तूं 50 वर्सां जावं 60 वर्सां जावं 100 वर्सां जावं ते पन्नेस. हिंगा पयलो पाप साहेब कोण तो? फर्स्ट पोप पेद्रू. हो पेद्रू आमकां उडगास करता देवाची सैम घेवंक. पयलो पाप साहेब. 2 Peter chapter 1 verse 4. 2 Peter chapter 1 verse 4. बागून पेद्रूची दुसरी चीट पयलो आवेसूर वडी 4 नवें सैम गॉड्स नेचर हें घेवंक उलो करता. Second Peter chapter 1 verse 4. ह्या आपल्या उदार बरेपणाक लागून उंच मोलाची आनी वर्ती देणी ताणें आमकां बासायल्यात. हे पोरी संवसारांतल्या कुसडेपणांतली आनी फोटकिरे आशेंतली सुटोवन तुमी देवाच्या जिविताची भागीदारां जावंक पावतात. आमची सवय
एक कुसडेपण, फटकीरपण, आस, गर्व, राग, क्रोध हे आमचे मनशाची सैम. कोणाची? ताणें म्हजीर शेण मारलें. हांव कितें मारूंक सोदतां? हांव कितें मारूंक सोदतां? शेण एक आनी दोन न्हू. आनी एक सायड पाटी एक पिशान म्हजें शेण मारलें. हांव त्या पिशाचेर काडून हांव परतून शेण मारतां. म्हजें शेण कोणें मारलें? कोणें मारलें? पिशान. आनी हांवें काडलें आनी पिशाचें शेण मारलें. कोण आतां कोण शाणो आनी कोण पिसो आतां? तो पिसो तेज्यान म्हाका सजमूंक जायना. हांव शाणो जाल्यार म्हज्यान ताका सजमोंक जाता. पूण हांव सजमोना. फुडें हांव कितें जालो? बेश्टो पिसो महापिसो. म्हापसा म्हूण जाणा तुमी? म्हापसा म्हूण केन्ना आयकलां? म्हापसा. आनी एक कोण म्हाका सांगता म्हापसा म्हणल्यार की महापिशे खंय. महापिशे. ओ कोण एकटो म्हाका म्हणटा महापिशे खंय? म्हापसा. थोडे काळ म्हणटा ते महापिशे थोडे मॅप एका वळसून मेपताय मापां तशें बी म्हणटात. म्हणटरी म्हजी सैम मुकोडे दोन म्हाजी सैम आहा. एक सैम आहा म्हज्यान जाय जाल्यार म्हजी शाणेपणाची सैम उजार करूं येता. म्हज्यान पिशेपणाची बी सैम उजार करूं येता. ते पिशा लागीं दोन हात. तेगो कितें आहा? एकूच सैम आहा. कसलें? पिशेपणाची. म्हणटरी आमकां क्रिस्तांवां लागीं दोन सैमां आसूंक जाय. तूं नव्यान जल्मूंक सोदतायस जाल्यार दोन सैमां. एक देवाची सैम आनी एक मनशाची सैम. मनशाच्या सैमान हे सगळे संवसारांतल्या कुसरेपणांतली आनी फटकिरे आशेंतली सुटोवन तुमी देवाच्या जिविताची भागीदार जावंक पावतले. हे ती नवें सैम ओ बॉर्न अगेन. ताणें म्हजें शेण मारलें. आतां दोगांय शाणे. दोगांय एकामेकाची शेण मारतात. देवाची सैम उरल्या तितून ना. तेणें म्हजें नांव पिड्यार केलें. हांव कित्याक वगडावं? हें मनशाचें सैम. हे तो नवो जुल्म. हो कितें? नवो जुल्म. आनी ह्या नव्या जुल्मान देव आमकां दोन वस्तू भासयता. फर्स्ट इज लव. देवाच्या ह्या बॉर्न अगेन म्हणटा तेन्ना देव दोन वस्तू भासयता. एक म्हणल्यार मोग. आनी जी कोण मोगान जियेतात ती देवान जियेतात. जी कोण रागान जियेतात, कुसडेपणान जियेतात ती देवान न्हय, ती देंवसारान जियेतात. बिकॉज गॉड्स नेचर अँड गॉड इज लव. देवाची सैम आनी देव कोण? मोग. देवाची सैम आनी देव तुजी सवय आसा जाल्यार तूं कितें जाता? नवो मनीस जाता. ना जाल्यार तुजी आदल्या कुसडेपणां उरता. दुसरें आमची सैम मनशा सैम कितें जाणा? तेणें म्हजे बाला वगैरे रावपाचें ना. दॅट शूड बी जास्टीस जाय. नीत जाय. म्हणून तूं ते निती फाटल्यान धांवूं येता. आनी आयज नीत खंय आसता म्हूण कोण जाणा? वी कॅनॉट ट्रस्ट. बघ आमचें जायते बरें अशें घडटा. एक अशें घडलें. नीत म्हणटा तेन्ना आमकां नीत जाय. वी वॉन्ट नीत, जस्टीस. चेडूं इस्कॉलाक गेल्लें. इस्कॉलाक गेल्ल्या चेडवाचेर 12, 13, 14 वर्सांची चेडवाची रेप केली. बलात्कार जालो. गँग रेप म्हणटा आमी ताका. आनी चेडूं मरणाची तुडेर आसलें. बापायक कळ्ळें चेडूं मरणाची तुडेर पावला म्हूण.
आनी बापायक दिसलें हांव म्हज्या चेडवाक न्हीद जाय देखून हांव न्हीद सोदूंक वेतालो कॅनट न्हीद सोदूंक खंय वयतलो तूं न्हीद जाय जाल्यार खंय वयतली कॅनट आं खंय कोर्ट वेरी गूड म्हणटरी वो बापूय काडलो कोर्टान डायरेक्ट वचूंक जायना पयलीं वचूंक जाय पुलिसांत वचूंक जाय पुलिसांनी FIR करूंक जाय आनी हें सगळें करूंक जाय आनी मागीर कोर्टान मागीर उरलेलें बापूय गेलो आनी कोर्टान एका पुलीस स्टेशनार गेलो पुलिसान ताजेरूय FIR केली कोणाचेरी बापायचेर आनी बापाय भितर उडयलो आनी सायडीन चेडूं मेलें इतलेंच न्हू बापूय भितर आहा चेडवाक लासून गुबोर केलो दीस इज हें आमगे देसान घडटा म्हणटरी तूं न्हीद आमी ते न्हीद नाका अशें न्हू पूण तितून हें सैम पडे आहा तें सगळ्यांचें सैम बदलूंक जाय आनी दुसरें पयलें तो देव मोग तुज्या जिवितांत दिता आनी दुसरें एक तुका पावर मेळटा एक बळ मेळटा ताका फेस करूंक म्हाका दिसता ह्या बापायन एक चुकूय बी केली अशी म्हाका दिसता बापाय कडेन पावर आसूंक जाय आसलें पयलीं चेडवाक कितें करूंक जाय आसलें साल्वार करूंक जाय आसलें हे सायडीन चेडूय मेलें आनी ते सायडीन बापूय बी हें आयज आमचें दिसता पूण आयज हें नवें सैम पडें आहा आमची ताका एक कितें आसा बळ आसा ते मनशा सैमान हें बळ ना देंवचार आमकां नडटा हे खातीर आमी आदल्या कोरारान नदर मारता आसतना 4 वस्तू मातशें नदर मारूंक जायो ह्या न्यू बर्थ म्हणटा तेतून नवो जल्म पयली वस्त म्हणटा ती द न्यू बर्थ इज अ नेसेसिटी नवो जल्म म्हणटा तो आसूंक जाय नव्यान आमी जल्मुकूच जाय नव्यान जल्मुकूच जाय समजला नव्यान जल्मुकूच जाय उक्ती करात जॉन चॅप्टर 3 वर्स 3 पळयात 3 वर्स 3 फुडें वाचना आमी जेजून ताका प्रतिपाळ केलो खरेंच खरें खरेंच खरें खरेंच खरें सत खरेंच खरें खऱ्यानच म्हणटा आमी न्हू म्हणनाय खऱ्यानच खरेंच खरें कितें खरेंच खरें तें हांव तुमकां सांगता नव्यान जल्मल्या बगर कोणाच्यान देवाचें राज पडूंक जायना तूं सर्गार वचूंक सोदता जाल्यार तुवें नव्यान जल्मुकूच जाय तूं त्या जम्यान भितर सरलो त्या जम्यान ना भितर सरलो कळ्ळें तूं सर्गार वचूंक सोदताय जाल्यार हें हांव सांगना देवा उतर सांगता जेजूस सांगता तुवें नव्यान जल्मुकूच जाय देर इज नो अदर ऑप्शन कोड वा कांय जाणां म्हाका विचारतात फादर ती सायडीन सिनियर सिटीजन आहा तांकां आनी लायन आहा फादर आमी भुरग्यांक आहाय तांकां दुसरी लायन आहा फादर आमकां ना तितलो वेळ ना VIP म्हणूच्यान लायन आहा एकूच लायन देर इज ओन्ली 2 लायन वन लायन इज दोज हू आर सीक ऑन द व्हीलचेअर तांकां पास काडूं पडटात व्हीलचेअराक हांव वताय न्हू तांकां पास काडूं पडटात आयकलें पास काडूं पडटा आनी तेंची एक लायन आहा रेस्ट सिनियर सिटीजन आनी कोण आनी कोण आनी कोण देर इज ओन्ली वन ते पाद्र जावं माद्र जावं तो कोण जावं एवरीबडी हॅज टू एकूच लायन म्हण हांगासर नव्यान जल्मुकूच जाय पाद्री माद्री बिसांनी सगळ्यांनी आनीक ऑप्शन मारेण आनी ऑप्शन ना नव्यान जल्मुकूच जाय म्हूण कोण सांगता जेजूस सांगता ओके नव्यान जल्मुकूच जाय आनी नव्यान तो जल्मली ना जाल्यार सर्गार पावचे नात ओके पळयात चॅप्टर 3 वर्स 5
3:5. जेजून परतीपाळ केलो खरेंच खरें हांव तुमकां सांगता उदका आनी आत्म्या थावन जल्मल्या शिवाय कोणूच देवाच्या राज्यान भितर सरूंक शकना. सजमलें उदकान आनी आत्म्यान. नाव इंग थोडी भाशे कन्फ्यूज जातात. हियर इज वन, देर इज टू कायंड ऑफ बॅप्टिजम. वन बॅप्टिजम इज वॉटर बॅप्टिजम and second baptism is called spirit baptism. एक बाप्तिजम घेतात उदकाचो आनी दुसरो आत्म्याचो. ताका लागून पवित्र सभेन हे दोन संस्कार आसात. खंयचे ते? वॉटर बॅप्टिजम, बाप्तिजमाचो संस्कार, आनी स्पिरीट बॅप्टिजम कितें? तिरावणेचो संस्कार. कळ्ळें? ओ क्रिज्म. हे गरजे दोन संस्कार आसात. म्हणटरी तूं स्वर्गार वचूंक सोदताय जाल्यार स्वर्गार वचूंक सोदता जाल्यार तुवें जल्मूंक जाय म्हूण पुतू सांगता तो वर्स 7:3-7. तुमी नव्यान जल्मूंक जाय अशें हांवें तुका म्हणलां देखून तूं अजाप जावं नाका. सजमले न्हू थोडी फाटी नव्यान जल्मपा जाय. आनी तो कन्फ्यूज जालो. कोण? निकोदेमस कन्फ्यूज जालो. अरे हांव पोतून येदो व्हडलो जाला, 50 वर्सांचो, 60 वर्सां, आवयच्या कुसव्यान पोतून कितको वयतलो? थोडे फाटी सत म्हणा. कळ्ळें? आवयच्या कुसव्यान वचपाचें न्हू. हें देवाच्या कुसव्यान वचपाची गरज. देवाच्या आत्मीक देवाचे सैमान वचपाची गरज. सजमल्यात. म्हणटरी इज द फर्स्ट पॉयंट. सेकंड पॉयंट, न्यू बर्थ इज अ स्पिरिच्युअल बर्थ. नवो जल्म म्हळ्यार आत्मीक जल्म. आत्मीक जल्म. and a new power and new life in spirit. आत्मिक जल्म पडे आसा ती नवी शक्ती आनी नवे आत्म्याचें बळ. Romans chapter 6 verse 6. Romans chapter 6 verse 6. Bagin Paulo रोमकारां बरोवन कितें सांगता पळयात. Romans chapter 6 verse 6. ह्या आमच्या पातकी स्वयंबाचो भस्म करचे खातीर आनी पातक्याच्या गुलामपणांतली आमकां सुटका मेळचे पासत आमच्या आदल्या पोरन्या स्वयंबाक कुर्सार मारला हें आमी बरें समजून घेवंक जाय. सजमला न्हू आदलें खोटेपण, आदलें कुसलेपण, आदली राग द्वेष सगळें आदलें घेवन नव्यान हेतू वचूंक जायना. आदलें वायटाची मुळां पाळां सगळीं सोडलीं आनी कितें करता तूं? नवें. ओके. मुखार आमी न्यू हें म्हणटा तेन्ना पळयात. John chapter 1 verse 12 to 13. पूण ताका मानून घेतलोल्यांक ताचेर बावार दिवतोल्यांक देवाची भुरगीं जावचें ताणें देणें केलें. ताका मानून घेतोल्यांक आनी ताचे भावा धरून ताचो ताळो आयकतल्यांक कितें केलें? देवाची भुरगीं जावची. देवाची भुरगीं. आतां पयलीं आमी कोणाची भुरगीं आहलीं? संवसाराची. आनी आमकां संवसाराची जावपाक जाय. हांव नकळो तुमी केन्ना आयकलें जाल्यार सेंट फ्रांसीस आसिसी हाचें जिवीत केन्ना वाचतात. जाय जाणां आमचे बरोवपी सांगतात ताचें जिवीत सेंट फ्रांसीस आसिसी आनी जेजूचें जिवीत म्हणटा तें ही इज नोन एज सेकंड क्रायस्ट. ग्रेस बाबाय केला पूत तो देव मर्चंट व्हडलो पयशांकार मारेण पैसा. आनी
कितें तर ताच्या जिवितांत पयशाकारांक न्हू आनी पयशे जाय, पयशांची आस जाल्यार आनी जाय. थोडे पाटी आमी कितें जायना तूं खुशाल जाय, तांचें मन बी पयशे पयशे, बापायन इतलें केलां तूं इतलें कर, तुवें पयशे नाकात न्हू, पयशे जाय. बरें जॉब करचें, बरें बरें बिजनेसमॅन जावचें, तितून वायट कांय ना, आस बरी न्हू. पूण हाजे जिवितान एक बदल न्ही येता. आनी बापायक कळना नासतना हे सगळे बरे बरे कपडे, रासांचे कपडे काडटा आनी गरिबांक वाटून दिता, आनी एक सांपडटा. आनी बापायन ताका वोन केलो, इतले म्हारग हें ते धुल्लो, थापयलो, आपयलो, सगळें केलें, बापायचें कांय चलना. कितले पाटी वॉर्निंग दिली ताका, वॉर्निंग दिली, पूण तेजे मनान बापूय कितें सांग तें वचना. आरे बाबा तुवें जोडूंक जाय, आनी तूं कितें काय म्हळ्यार पयशे लोकांक दिता, गरिबांक दिता, जेवण घालता, विंगड आहा तांकां न्हेसयता. आनी एक सांग व्हडलो कोट, त्या काळार न्हू हे कोट नासले, कोट नासले, कोड नासले, लॉ नासले, सगळें बिशप पळय आहा तो सुप्रीम कोर्टाचो जज म्हणटे भाशेन अशें कोर्ट चालू केलो. आनी कोर्टान ताणें न्हू सगळो लोक आयलो, बिशप आयलो, बापूय आयलो, आनी सगळ्यां हुजीर ताणें आपल्या आंगाक घातलेलें न्हू सगळें काडलें आनी आपल्या बापायच्या पांयां सुशी दवरलें. आनी लिटल नेकड म्हणटे भाशेन विंगळो बिशपा बोलून गेलो आनी सांगलें, बापायक सांगलें, हें सगळें तुजें तें तूं घे, फुडाराक हांव तुजो पूत न्हू, फुडाराक हांव पूत कोणाचो? देवाचो. आनी तो मागीर भीक मागून, कोणें दिलो जाल्यार जीव, भीक मागून दुसरें पाव आनी भीक मागून राव, अशें जिवीत जियेलो. म्हणटरी नवें सैम टोटली चेंज म्हणटें आयकलां, स्पिरिच्युअली चेंज. पोतून उडगास कोत्ता 2 Corinthians chapter 5 verse 17. ही थोडी कोडिशी बरें. 2 Corinthians chapter 5 verse 17, Ephesians chapter 2 verse 10, Ephesians chapter 4 verse 24. हें सगळें दाखयता नव्या जल्माची खुणा. Second Corinthians chapter 5 verse 17 बरयलें. Ephesians chapter 2 verse 10 and Ephesians chapter 4 verse 24. मेवला 4 verse 4 मेवला सगळ्याक बरें. मुखार आमी आतां नवी जल्माची हें कितें बाय स्पिरीट, बाय वॉटर. फुडें रे आमची खुणा, बातिजमाची खुणा जाणा तुमी न्हू. बातिजमाची एक खुणा, बातिम दिवपाक 2 खुणां एकदम गरजेची. फर्स्ट इज फॉर्मुला. फॉर्मुला म्हळ्यार कितें? समज केलन आय बॅप्टायज यू इन द नेम ऑफ द फादर and of the Son and of the Holy Spirit, and pouring 3 times water, that's a baptism. बातिजमाची 2 वस्तू एकदम गरजेची. पयली म्हळ्यार फॉर्मुला. फॉर्मुला कितें? त्या भुरग्याक नांव घेता, केनोशा हांव तुका बातमी दिता बापाची, पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवे म्हणून 3 पावटी ताची उदक घालता. दॅट्स बाय स्पिरीट. जेसू बातमी घेता हूंय जॉर्दान न्हंयत. बरी ती नायस इट इज. म्हाका म्हणाले, फादर म्हाका पोत्तून बातमी दी. आगो बाय पोत्तून बातमी दिवपा जायना. जाता जाल्यार म्हळें एक लायन लागली हे जॉर्दान न्हंयत हांव देंवलो तेन्ना. फादर म्हाका पोत्तून बातमी दी. आगो बाय पोत्तून बातमी दिवपा जायना, बातमी एकूच पावटी. जाता जाल्यार म्हळ्यार उडगास कोत्ता. हां सिस्टर मारिया तुका उडगास कोत्ता बापाची, पुताची आनी पवित्र
आनी मागीर तेजें उदक घातलें. वी कॅनॉट गिव अ बॅप्टिजम अगेन, बट इट्स अ सायन ऑफ वॉटर, उदक. बाय वॉटर, उदका वरवीं आमी नवी रोस्टां सगळे तेका लागून बातीम दिता. ओके. दुसरें आहा तें बाय चॉयस. बाय चॉयस, खुशी. जायतो लोक आसा ताणें बातीम घेतलो ना, बट स्टील आय फील दॅट दे आर चिल्ड्रन ऑफ गॉड. पूण ती कांय जाणा जेचो पाटलाव करतात. आमी पूण करना. आमगे पांय कितें नेश, आमगे पांय कितें 2 वाड्याचेर हाय, तेंगे 2 वाड्याचेर न्हू, तेंगे 1 वाड्याचेर. आमच्या भारतांत एक जमो आसा, इसका क्रिस्त भक्तास, हजारान तेजी कन्वेंट तें बातीम गेलो ना, पूण ते जेजूची बायबल सगळें स्वत मानतात आनी सगळें शिकून ते पाळटात. तांची खुशी बाय वील, देर चॉयस. ओके. तांची खुशी वील ऑफ गॉड, हें कोण ते देवाचे पूत आनी धूव जातात, बॉर्न अगेन. दॅट इज जेम्स चॅप्टर 1 वर्स 18. जेम्स चॅप्टर 1 वर्स 18. जाकोबाची चीट पयलो आविसोर वोळी 18. जेम्स चॅप्टर 1 वर्स 18 हांगासर मेळटा. दुसरें नव्यान जल्मूक तें म्हळ्यार बाय इनकरेक्टेबल सीड म्हणटा. तूं नव्यान जल्मता तें सोंपना तशें बींग तुजे भितर उत्पन्न करता. इज अ सीड, इनकरप्टेबल सीड or imperishable seed that can be word of God. देवाची उतर, देवाची उतर तुजे काळजान मनान घेता आनी तूं नवो मनीस जाता. आनी नवो मनीस कसो जियेता बाय सीड दॅट वर्ड ऑफ गॉड. 1 Peter chapter 1 verse 23. बागून पेद्रू आमकां उडगास कोत्ता. बागून पेद्रूची पयली चीड. 1 Peter chapter 1 verse 23. ह्या देवाच्या उतरा वरवीं तूं नव्यान जल्मता. 1:23. कित्याक तुमकां देवान नवो जल्म दिला. कित्याक तुमकां देवान नवो जल्म दिला. God has given you your new birth, born again. कसो? तोच तुमचो बाप, तो विनाशी न्हय पूण अविनाशी. ताणें तुमकां आपल्या शब्दा वरवीं जिवीत दिला. आपल्या शब्दा वरवीं म्हळ्यार कित्या वरवीं? देवाच्या उतरा वरवीं. देवाच्या उतरा वरवीं आमी नव्यान जल्मता. समजलें? देवाच्या उतरा वरवीं आमी नव्यान जल्मता. तिसरी फर्स्ट बाय पयलें हांवें सांगलें बाय वॉटर, उदका वरवीं. दुसरें सांगलें हांवें बाय चॉयस, खुशी. जेम्स चॅप्टर 1 verse 3 सांगलें. आनी थर्ड इज इनकरप्टेबल, सासणाक उत्तोल्या देवाच्या उतरा वरवीं आमी देवाची भुरगीं जाता, नव्यान जल्मता. आनी चवथी वस्त हांगासर बाय गॉड, देवूस फ्रॉम अबाव. देवूस कोत्ता आमची सगळीं. तें म्हणल्यार पळयात 1 Peter chapter 1 verse 3 पयलो आमी ऑर्डर. 1:3. देवाक आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापाक सदांच वाखाणुया. तो आमचो चड मोग करता. देखून जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन करून ताणें आमकां नवो जल्म दिला. अशें आमकां आतां
कोदीत सोरोना तसलो बोरवासो आसा. देवान आमकां नवो जोब दिला. जेजू क्रिस्ताच्या मोना पुनरुज्जीवनपणा वरवीं जिवीत केन्ना सोमचें ना. त्या जिविताचे अभाव. दुसरें आमी पळयलां तें बॉर्न वर्ड अगेन. बॉर्न अगेन मिन्स बॉर्न फ्रॉम अभाव. जल्मप म्हळ्यार खंय वयले. आमी जायत वेळार आमचे आदी पाद्री बीन शिकयताले. आदी न्हू हांव नकळो तुमी आदले इगोर्जान वसात. थिंगा अशें आल्तार अशें आल्तार नासले. 1965 अशें आल्तार नासले. पाद्री अशें लोकांक पळयनासले. पाद्री लोकांक कितें करताले? फाट करताले. कोणें पळयलें तुमी? अशें मिसाक कोण पावले 1965. तेच्या पयलीं आहा ते. मागीर हें येयलें. ओके मीस बी लातीन भाशेन ते. आनी पाद्री बी न्हू अशें शर्मा करून नासले. आनी ते काळार इतली लायट सावंड सिस्टम बी नासले. आनी तेन्ना आमकां शिकयता सांगताले बरें पेगादोर म्हण आसताले. पेगार म्हण ओ माय डियर ब्रदर्स पावर. कोणा न्हू कित्याक हें ना. आनी तेका लागून तेश कोन्न सकल बी आसनासले. एक इगोजीन पुलपीट म्हण आसताले. पुलपीट पळयना तुमी? वडगो आसून पळयात. इगोजी कडेन पळयात. वयर थिंग वयर रावताले. आनी तांकां खंय मागीर तीं वयर रावन शर्मा कोण खंय अशें तेंच्या खंय मना येतालें मागीर. केन्ना केन्ना तो शर्मा बरो जालो म्हण जाल्यार केन्ना तुगे कितें बऱ्यो वस्तू जालो म्हळ्यार तूं कितें येता मातशें पांकां बी फुट्टात. आनी ते वयर रावन सांगताले खंय वयर रावन आमी वयले तुमी सकयले. ओके आमी कितें वयले खंय आहा हांव वयर आहा पुलपिटाचेर आनी तुमी खंय आहाय सकल. ते म्हणटाले खंय मागीर तेन्ना आमी वयले तुमी सकयले. आमी थिंगासरले तुमकां म्हाका दिसना चड आनी थिंग वयर पावतले अशें म्हण ना. दिस बॉर्न अगेन म्हणजे बॉर्न फ्रॉम अबाव. सगळें बॉर्न अगेन. बॉर्न फ्रॉम अबाव वयरसन. ताका लागून आनी पार्ट मेळ्ळा आमकां जॉन चॅप्टर 1 वर्स 12 to 13 उडय आमी देवाची भुरगीं जावचें देणें अबाव उडोर मेळ्ळा आमकां. ओके बॉर्न अगेन म्हणल्यार कितें मिन्स अबाव वयरसान. ओके वयली शिकोवन देवाची शिकोवन. आनी 5वी वर्स हांगासर मेळटा ती बाय क्रायस्ट. क्रिस्ता वरवीं आमी नव्यान जल्मता. क्रिस्ता वरवीं आमी नव्यान जल्मता. पळय ते आमी उडय परतून वाचला ते जॉन चॅप्टर 1 वर्स 12. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 12 to. कितें मेळटा आमकां? 2 रुस मेळटात. बॉर्न अगेन म्हणटा तेका वन इज पावर एंड सेकंड इज रायट. तूं कोण तर बापायचो पूत जावंक सोदताय बापायची धूव जावंक सोदताय खंयचे एसोसिएशनाचो तूं तर वांगडी तुका पयलीं तेणें पावर दिवपा जाय. कितें दिवपा जाय? पावर. बाबा हो आमचो कामदार होय म्हजी धूव हो म्हजो पूत आयकलें हे आमच्या इस्कॉलाचे स्टुडंट पावर. ना कोणाक इस्कॉलाचे कोणाक पावर आहा ना. कोणाक तुमगे आतां जायत ग्रेस्काय आहा तुमगे ग्रेस्काय म्हाका अधिकार आहा ना. कित्याक ना? म्हाका पावर दिला. केन्ना म्हाका पावर आसतलो? तुमी म्हाका कोण एक मनीस आपलो पूत म्हूण म्हाका सर्टिफिकेट एडॉप्शन हें करता तेन्ना पावर आसता. म्हणटरी आमकां बॉर्न अगेन म्हण तांकां पावर दिला. आनी पावर दिवपी कोण? देव. पूण दिता असो कोणा धाडला हे पावर दिवपाक? जेजू. ताचेर विस्वास देवतल्यांक. ताचेर विस्वास देवतल्यांक. ऑल दोज हू बिलीव इन हिम इन जीजस इन क्रिस्तोस. ताचेर भावा देवतल्यांक देवाची भुरगीं बॉर्न अगेन नवें सुम घेवपाक देवान कितें दिला? पावर दिला. हें पळोवना तुमी जॉन चॅप्टर 1 वर्स 12 to 13 उडे मेळ्ळा वाचला आमी. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 12 to 13 वाचला.
ओके तिसरो पॉयंट आहा तिसरे पडे आहा ती तिसरे पॉयंट आहा तेतून एक्सपिरियन्स तुजो अनुभव नवें जावपाक देव तुका एक कितें दिता अनुभव दिता डेफिनेट एक्सपिरियन्स रियल एक्सपिरियन्स मातशें दिसता अशें न्हू तुजी गुंगटी खातोय कितें कर हांवें पयलीं तें पयलां ना तुका उबोच चिंत्तलो पयलां म्हूण सांग आनी हांवें पळोवना रियल ओके बट हे आमकां नवो जल्म दिवपाक तुका पर्सनल एक्सपिरियन्स ऑफ गॉड देवाचो अनुभव देवीक अनुभव बाय बिलिव्हिंग दॅट जीजस इज द क्रायस्ट एंड सन ऑफ गॉड तूं जेजूची सोत मानता तेन्ना एक देवीक अनुभवान वाडून तूं नव्या जल्मता उक्ती करात जुवाची पयली चीट 1 John chapter 5 verse 1 जुवाची पयली चीट chapter 5 verse 1 5:1 शिंवासनार बसलोलो chapter 5 verse 1 जी कोण जेजू क्रिस्त म्हूण भावार्थान मानून घेतात ती देवा तावन जल्मोल्यान जी कोण जेजू क्रिस्त जीसस क्रायस्ट मसाया जेजू सरवंडार म्हूण भावार्थान मानून घेतात ती देवा तावन जल्मोल्यान आनी जी कोण बाबाचो मोग करतात ती ताच्या भुरग्याचो मोग करतात सजमल्यात ओके दुसरो पडे आहा बाय जेजू क्रिस्ता वरवीं जेजू क्रिस्ताक तूं मानून घे आनी तूं नव्यान जल्मता दुसरी वस्त आहा ती हांगासर बाय गॉस्पल देवा उतरा वरवीं शुभवर्तमाना वरवीं तेका लागून एकदम गरजेची शुभवर्तमान पळय आहा ते गॉस्पल इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट तेका लागून मिसाचे भेटेन बी गॉस्पल वाचपाक जायना गॉस्पल फक्त ऑर्डेन मिनिस्टर म्हणटा कोण पाद्री डिकन्स बिशप ओके पोपी तेतून येता म्हणटा ओके ऑर्डेन म्हणटा ते दुसऱ्यांचे आनी गॉस्पल बी वाचपाक बाय द गॉस्पल शुभवर्तमाना वरवीं आमी नव्यान जल्मता कित्या वरवीं शुभवर्तमाना वरवीं पळयात फिलोमेनाक 10 फिलोमेनाक म्हणे आहा वर्स 10 डायरेक्ट वर्सा तेजी मेवला डायरेक्ट वर्स 10 तेका येना धाकटी ती फिलोमेन 10 फिलोमेनाक मेवले उक्ती कोण न्हू बोनकुणींत आसतना हांवें जल्म दिल्ल्या म्हज्या पुता बोनकुणीन आसतना ओनिसिमस बोनकुणीन आसतना
हांवें जल्म दिल्ल्या म्हज्या पुता ओमिनियसा पासत एक उपकार मागता. एका वेळार तो तुका फायद्याचो जालो ना, पूण आतां म्हाका फायद्याक पडलो तसो तुकाय तो फायद्याचो जातलो. ओके, म्हणून ताणें बोण करून ताका जल्म दिलो. इन अ सेन्स ही शेअर द गॉस्पल. ताणें देवाचें उतर ताका दिलें आनी ह्या शुभवर्तमाना वरवीं तो कितें जालो? नव्यान जल्मलो. आजून ताचो वर्ड तुजें परतून सांगता. 1 Corinthians chapter 4 verse 15. 1 Corinthians chapter 4 verse 15. 1 Corinthians chapter 4:15. कोरेंच तुमकां क्रिस्ता सोवें हजारांनी पर्यान गुरू आसले जाल्यारूय तुमकां जायते बापूय नात, कित्याक जेजू क्रिस्ता सोवें शुभ वर्तमाना उदेशी हांवेंच तुमकां जल्म दिला. सजमला कित्या वरवीं जल्म मेळ्ळा तांकां? शुभ वर्तमाना वरवीं. देवाच्या उतरा वरवीं शुभ वर्तमान इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट अशें बागेन पावलूस सांगता. शुभ वर्तमाना वरवीं शुभ वर्तमान इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. मुखार देवा उतर म्हणटा तेन्ना होल बायबल येयली. शुभ वर्तमान म्हळ्यार कळटा तुमकां न्हू. वी हॅव 4 गॉस्पल. आतां देवा उतरा वरवीं तें मातशें नोट करात. फुडें आमी नोट केलां. फुडें येयल्लें तें आमकां देवा उतरा वरवीं बाय द वर्ड ऑफ गॉड. फुडें पयलां 1 Peter chapter 1 verse 23. 1 Peter chapter 1 verse 23 फुडें वाचलां आमी. तशें वर्ड ऑफ ट्रूथ. देवा उतर म्हळ्यार कितें? सत. बाय द वर्ड ऑफ ट्रूथ. देवा उतर हें सत. कळ्ळें? जेम्स chapter 1 verse 18 फुडें पयलें तें आमी. ओके, आतां हें जालें. चवथो पॉयंट हें आहा तो न्यू लायफ म्हणटा तेन्ना द न्यू बर्थ इज चेंज्ड लायफ. नवें जिवीत म्हणल्यार बदललोलें जिवीत. नवें जिवीत म्हणल्यार बदललोलें जिवीत. नॉट सेम लायफ. आतां नवें जिवीत म्हणल्यार न्यू बर्थ, नवो जल्म म्हणल्यार बदललोलें जिवीत. इज अ टोटली न्यू लायफ. टोटली पूर्णपणे नवें जिवीत. आनी हांव नवो ओपन्न. कशें कळटलें? तुमी सगळ्यांक वचून सांगपाचें. हिंग एक बोर्ड मारपाचो. होय, कशें कळटलें? कोणें प्रूव करूंक जाय? आय एम ओल्ड और न्यू. हांवें हॅव टू प्रूव. म्हजी जिवीत, माय लायफ इज टोटली चेंज. आय हॅव टू प्रूव. आय हॅव टू प्रूव. हांवें ते दुसऱ्याक हांवेंच प्रूव करूंक जाय. लोकांनी न्हू, हांवें करूंक जाय. हांवें करूंक जाय. कशें करतलें हांव? हांगासर तुमी एक एकट्यान मातशें नियाळ करचो. पूण हें सजमूक हांव एक म्हाका उडगासता एक घडणेचो. एक बेबदो बोंगो बाबडे कितले बेबदे आसात ते पयलीं उपरांत म्हाका बोंगो दिसता. हे बेबदे पळय आसात न्हू, जावं ते बायलो जावं ते दादले, तांकां पळयता आसतना आय फील वेरी पिटी. कित्याक न्हू, हांवें जायते बेबदिकाय पळयल्या म्हज्या जिवितांत. आनी जायते बेबदे मोत्ते न्हू हांव दिमी मारतां. देवा, हे बेबद्याची कितें करी? काकूत कर. काकूत कर. जायते बेबदे न्हू. आनी एक बेबदो 3 बावडी बेबदो तो बेबदो. आनी 3 बावडी न्हू, 3 बावडी. पयली बावडी असो भोंवतालो आनी हांव रेतीर करून गेल्लो. रेतीर करून गेलो कडेन मुगेल्या मोटरसायकल पोंदा पडटा आसलो. कित्याक?
थंयसर उजवाड नासलो आनी हांव एक हितून रितीर करून हांव वेतालो आनी काळोख आनी पावस सारको आनी बायकीन बावडो हालत वयता एक सायडीन वारें मारता पावस लायट ना आनी ते पावस सोडयला धोड्या लायट मारता आनी तुका रात ती आनी अकस्मात तीं कोणाक हांवें मोत पयलो पडलेलो आनी हांव नको कशी ती ब्रेक मारला आनी कशी ती आनी मागीर रावलो आनी पयलो पयस जाल्यार मनीस ताका म्हज्यान सायडीक काडूंक जायना सॅवी देन वी ट्राय टू डू बेस्ट हॉस्पिटलान वयलो आनी कितें जालो मातशें बरो जालो फादर हांव पोतून केन्ना सर पिपाना केन्ना पिपाना थोडे म्हयने रितीर बी बरो येयलो आनी मागीर तो देंवचार तूं कितें करना सोंप्यो सोडना आनी ती आमी फेस्तां देवाक मागपा आय डू नॉट नो वॉट टू से ती कोणा बर्थडे बातिज्म क्रिज्म काजरां हांव नको ही जिविताचे समारंभ वो कसले कसले हांव नको रियली आय डू नॉट नो बायल बाडे कितकोन ताका सांबाळटा कोणें सोयऱ्यांनी बायल सांगलें बायल ताका गेलीं येयलीं पूण कितकोन सोयऱ्यान ना तुवें काजरां येवपाकूच जाय आनी ताका पाडे वयलो आनी कितून बुडून हाडलो सोऱ्यान पोतून बायलेन वयलो हॉस्पिटलान आनी पांय पडटा फादर म्हाका साल्वार कर के पयली फावटी सगळें काबार जाल्लें दुसरी फावटी पोतून फादर म्हाका साल्वार कर फादर म्हजो आत्मा साल्वार कर आनी सारको रडटा एक सायडीन फादर म्हाका साल्वार कर अरे बाबा हांव देव न्हू देवाक काकुती गुलो कर आपोलो हॉस्पिटलान पोतू दोगांय दिमी मारली आनी देवा तूं जिविताचो उरूम आनी शेवट पयली फावटी अशी दोगांय दिमी मारली दोतोरान सांगलें जी 1% लेकून गॅरंटी ना 1% लेकून आनी म्हाका ती दिसा दोळ्यांतलें दुकां पळयता आय फील आवयस पयली फावटी पोतिलो दुसरी फावटी पोतिलो आनी तिसरी फावटी अशें करून थोडे काडले तेणें तिसरी फावटी रातचे 1 वरांचेर फोन येयलो फादर तो तेगे खायना आनी तो होकोत तुका रावता फादर नातालीं म्हाका सांगलें ना अरे नातालीन कोण न्हू नाताल दूल आनी माती तुमकां खायना होकोत बोगोर फादर नातालां फोन कर अरे 1 जालें रातचें रात वचे 1 वरांचेर म्हाका सांगलें अरे बाबा तुका देवान 2 फावटी जिवीत आमी दोगांय दिमी मार रडले देवा मुखार देवा कडेन इतलेंच माग देवा म्हजी काकूत कर आनी इतलो व्हडल्यान रडलो तो आनी मागीर 5 मिनटां सुमार म्हाका न्यूज फादर इज नो मोर असो एक आनी दोनूच न्हय जे दूख हांवें पळयलां जे फॅमिली हांवें पळयल्यात जे तांचे आत्मे पळयले आय फील वेरी हांव नको तुमकां कशें सांगू तें हांव नको ही भावना हें दूख हें अनुभव कसो हांव नको प्लीज हांव नको आनी आय फील दॅट आय एम हेल्पलेस बट नवें जिवीत तर बदललें तुवें तें नवे वाटो आपणावंक जाय सजमन हांव कितें सांगता नवी चिंतना नवे आवडे नवे बरवस लोक तुका कोण लेखिनात फॉरगेट इट एस पाद्र्यान आमगे इगोजी कितें हाड म्हणटले एसो बायल म्हाका कितें आसा म्हणटले एसो भुरगे कितें आसा म्हणटले एक साक आमगेले भुरगे हे थिंगा आहले म्हजे बोली थिंगा आहले आनी कोण भितर सरलो आनी तांकां कोणें कितें म्हणलें तुमकां सॉफ्ट ड्रिंक दिलां कितें तर म्हणलें आनी ते ताका सांगता हांव सॉफ्ट ड्रिंक पिनाय आमी उदकूय पिताय आमी आनी तो तांकां सांगता हे खरें फादरागे शिसवी ते ताका सांगताय हांव सॉफ्ट ड्रिंक पिनाय हांव फकत उदक आनी ज्यूस पिताय म्हण ताका सांगताय तो ताका सांगता हे फादरागे शिसवी तो ताका सांगता
बट माय डियर फ्रेंड्स, जिविताची संस्कृताय नवे जिवितान आमी बदलूंक जाय. लोक कितें म्हणटा पळयनाका. बट पयली वॉज डुईंग रायटियस एक्ट. तूं बागेवनपणाचे कोरण्यो करता. 1 John chapter 2 verse 29 मातशें बरोवन घेयात. नवें जिवीत कशें प्रूव करतलें हांव? बागेवनपणाच्यो स्वताच्यो कोरण्यो करता. पयलें तें 1 John chapter 1 verse 29, बागेवन जुवांची पयली चीट, दुसरो आवेसूर वडी 29. आनी Ephesians chapter 2 verse 10, 2 verse 10, Ephesians chapter 2 verse 10, तशेंच Ephesians chapter 4 verse 24. मेवला सगळ्यात? येस. पयलें बाय डुईंग रायटियस एक्ट, बागेवन बऱ्यो कोरण्यो, बरें तें स्वताचें. तेका हांवें तुमकां सांगलां बागेवन जुवांची पयली चीट, दुसरो आवेसूर वडी 29, तशी Ephesians chapter 2 verse 10 and chapter 4 verse 24. उडे वयपड वाचला आमी तें. दुसरी वॉज नवें जिवीत म्हणटा तेन्ना बाय लिव्हिंग होलिनेस, पवित्रपणांतून जियेता आनी पातकाक ना म्हणटा. नवे जिवितान तूं पातकाक ना म्हणटा आनी बागेवनपणाक होय म्हणटा. दुसरी वस्त सांगल्या ती हांवें. जुवांची पयली चीट chapter 3 verse 9 and chapter 5 verse 18. जुवांची पयली चीट chapter 3 verse 9 and 5:11. तिसरी वस्त सांगता ती 2 वर्सां पयलीं आमी. तिसरी वस्त आहा ती बाय लविंग अदर बिलिवर. नवें जिवीत जाल्यार तूं सगळ्यांचो मोग करताय. सगळें मोग करतात तें सोड, करतात करनात तें सोड, पूण हांव सगळ्यांचो मोग करता. देव सगळ्यांचो, तुजें स्वयं कोणाचें आतां? देवाचें. देव सगळ्यांचो कितें करता? पातकेंचो घातकें सगळ्यांचो कितें करता? मोग करता. इट्स अ न्यू लायफ, देवाचें जिवीत. बाय लविंग अदर्स, दुसऱ्यांचो मोग करून तूं सांगता हांव नवो मनीस म्हणून. तुजोच मोग करून न्हय फक्त देवाचोच करून न्हय, पूण आतां तुका 3 येयल्यात. एक देव, तूं आनीक तुजी भाव भयणां. हांगासर देवाचें उतर वेळ मेळ्ळा वाचात. जुवांची पयली चीट 1 John chapter 4 verse 7. 4 verse 7. 1 John chapter 4 verse 7. चवथी वस्त हांगासर मेळटा ती बाय ओवरकमिंग द वर्ल्ड. हे संवसाराची रिती परंपरा, सगळी माती गोबोर सगळ्या हेतून जैत व्हरता. सुपरस्टिशन आदीं करताले, आतां करतात, ताचेर तूं जैत व्हरता. ह्या काळोखाची तूं जैत व्हरता. ओवरकमिंग द वर्ल्ड. 1 John chapter 5 verse 4. हे संवसाराच्या काळोखाची जैत व्हरता. जुवांची पयली चीट 5वो आवेसूर वडी 4. चवथी वस्त ती म्हळ्यार बाय किपींग हिमसेल्फ. हांव एक पवित्र, हांव एक गार्बेज न्हू. गार्बेज कितें करताय आमी? कितें करताय? सगळें घाताय. तुमी केन्ना भांगराच्या शॉपार गार्बेज खंय भांगराच्या शॉपार पळयल्या? भांगराचें शॉप, पूण तें कितें करताय? गार्बेज खंय घालपाची आहा ना. थंय टायट सिक्युरिटी लायट आसतली, वाव वर्सां दिसना. Sometimes I like to see that how the people know think bangar we get then I feel that people are so joyful. Hospital but if you go and see that shop, all the light and the light is talking about is the same time those people are buying gold, they are
जॉयफूल. आमी बी नवे जिवितान कितें खुशाल खुशाल. ओके, हांगासर 1 John chapter 5 verse 18. आणि निमणे ओसाय सांग सोदता ती बाय पॉझेसिंग द डिवायन सीड, म्हणल्यार देवाची सैम आपणायता. देवाची सैम आपणावून तूं दाखयता हांव नव्यान जल्मला म्हणून. जुवांची पयली चीट चॅप्टर 3 verse 9. जुवांची पयली चीट चॅप्टर 3 verse 9. पेद्रूची पयली चीट chapter 1 verse 23. पेद्रूची दुसरी चीट chapter 1 verse 4. पेद्रूची दुसरी चीट chapter 1 verse 4. And last quotation, Colossians chapter 1 verse 27. Last point सांगला हांवें, by possessing a divine seed, देवा उतर, देवाची सैम, देवाची जिवीत, देवीक जिवीत, म्हजें जिवीत. हांगासर आमकां देवा उतर मेळटा 1 John chapter 3 verse 9. जुवांची पयली चीट तिसरो हांवेसर वळी 9. मागीर मेळटा तें 1 Peter chapter 1 verse 23. 2 Peter chapter 1 verse 4. And last quotation दिला तें Colossians chapter 1 27. पण ही मातशें वाचात, बरी करून वाचात. हें देवा उतर वाचात ना, परतून परतून रीड इट अगेन. आनी एक मातशें नियाळ करात, मातशें नियाळ करात. ओके, हांव सजमता हें देवा उतर आमकां अदीक फायद्याचें जावून मागता.